आमको राती न्हीद पडना हें कोन्ना तें आमी भोगताय एक ट्रेन वयता ती राती बुड्स बुड्स वयता कोळबोल वयता आनी फें कोता ट्रॅकाक गरज ना ते पॉसिबली ते कोता तेंचे कडेन परमिशन्स आसा कितें लँडाची कांयचे ना तुमकां आतां मुखार एक कितें एमर्जन्सी जाली एमर्जन्सी रस्तो ना तुमकां हांगा ना ना रस्तो ना पयलोच ना तुमी हो इशू गव्हर्मेंटा कडेन व्हेल्लो तुमकां आतां एक वर्स बसचें पडलें जाल्यार तुमी बसपाक तयार आसा पावस पयलो वत पयलें सगळें पयलें आमी बसचो पडटा तो पर्यंत आमी बसतली आमी आमचें तें सोडचें ना तें तेंचें तें सोडचें ना आनी जर तुमकां ह्या प्रोजेक्टाच्या थ्रू कितेंय जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज काम मेळटा जाल्यार तुमी हो प्रोटेस्ट बंद करपाक तयार आसा चोय करपाक दिवची ना आमचो गांव आमकां जाय तुवें जर सीएमाच्या हातीन सोडलेले जाल्यार तूं आमच्या वोटाक कित्याक येयल्लो तर तुका फक्त वोटूच घेवंक कळटा कांय करपाक कळना जाल्यार तुवें बसूंक जायनासलो खुर्चेर कोर्ट कित्याक खातीर आसा आज जेन्ना कोर्टान विशय वयता जाल्यार तो खंयचो तरी प्रोजेक्ट स्टॉप जावंक जाय आसता पण हे हितून कांयच ना हितून सगळी हेराफेरी आहा टीसीपीन क्लियरन्स दिले पूण टीसीपी अजून हांगा येवना अजून येवंक ना प्रोजेक्ट येता तुज्या वॉर्डान हे लोकांक आमकां अवेरनेस करूंक जाय आसलें हो प्रोजेक्ट येता म्हणून गुपचूप कित्याक केलो तुवें सो यू हॅव समथींग नो इनसायड यू ऑल डर्टी थिंग्स यू आर डुईंग इट एका टीसीपीक लेटर केला इन्स्पेक्शन हें कर म्हणून परत घे म्हणून बट आय हॅव अ डावट दीस ट्वायस थ्रायस द इन्स्पेक्शन वॉज डीन कम टीसीपी येवंक ना आणि ते कांय एक्शन घेवपाचें ना सो द प्रोजेक्ट इज गोईंग ऑन वर्क इज गोईंग फूल स्विंग MLAचें कांय उलयना जाल्यार अदीक बरें बिकॉज वाय वी ऑल वोटेड फॉर अ MLA and he was in Congress. He won on the Congress ticket, went to BJP for development. आमचे डेव्हलपमेंट करूंक वचोंक ना हांचे करूंक गेला दिल्लीकारांचे. तर आमी वेळसाव सालिगांव आनी कारापूर सरवण हांगच्या थळाव्यां कडेन भेट घेतली आपल्या परिसरांत चालू आशिल्ल्या कन्स्ट्रक्शना विशय त्यांचो विरोध आसा तर पळोवया ह्या बांदकामा विशय तेंचें कितें म्हणणें आसा तें तर हांगासर आतां डबल ट्रॅकिंगाचो रेल्वे प्रोजेक्ट चालू आसा तर तुमी आतां हांगाच रावता तुमकां कितें त्रास जाता आमकां त्रास जाता आमकां रस्तो ना आनी ही प्रॉपर्टी आमगेली आमकां इंकूना तेंका रेल्वेको इंकूना ही देखून एक ट्रॅक गेला आमगे आदले आदले पुर्वजांनी ही देखून इंकूना आनी आमगे बाट मुदेंच्यान गेल्या वत बाट तशी आहा रेल्वे तेशी आहा चोय तेशी आहा आनी हें आमकां रस्तो आमकां तुमगे प्रोजेक्ट हें पयलो आमी ऑब्जेक्ट हाडलोलें आयकनासतना करूंक लागोलें न्हू बरें आमकां रस्तो दियाय न्हू एम्बुलंस येवपा आमी जाणटीं जालें आतां आमकां रस्तो जाय म्हूण आमी हें केलाय एम्बुलंस बादा येवपाचो आमकां रस्तो दियाय म्हूण आतां ते म्हुटाय तो डिप्युटी कलेक्टर म्हुटा आपल्यागे कायदो तुमकां रस्तो दिवपाचो पण तुमच्या वाटेन हें कोत म्हुटा पूण ते आयकनाय रेल्वेचे ते होर्सान एशी तेशी आपल्यागे कोताय हें काम कोत मुगे माय बा सारकी जाणटी आहा 92 years म्हाका ते विकली डॉक्टरागेर व्हरपा जाय म्हाका एक रस्तो जाय आनी आमगे पयलेसून आमकां रस्तो आहलो हिंगा तेणी तो सगलो ब्लॉक करून उडयलो आतां आमी ह्या रस्त्यांतल्यान वयताय आतां सद्याक आनी आमगे आनी जायती आहा हिंगा ह्या वाड्यांत म्हळ्यार म्हाका आतां आमकां रस्तो ना म्हूण आमी आतां आमी तेका मागिला रेल्वे कडेन आमकां 3 मीटर तरी रस्तो दिवचो म्हूण तुवें पूण तुमकां दिसता अनेक रेल्वे ट्रॅक हांगा गरज आसा अनेक रेल्वे ट्रॅकाची आनी ट्रॅकाक गरज ना ते पॉसिबली ते कोता कळ्ळें तुका ते पॉसिबली आमकां हें कोन्न ते कोता जो हो लँड आसा तो तुमचो प्रायवेट लँड हय प्रायवेट लँड आनी तेंचे कडेन परमिशन्स आसा कितें लँडाची कांयचे ना देखून हांवें तेका विचारलें न्हू तुमी एकूच बंद आहा तो ते पसत आहा आमी तेका विचारलें तुमगे कितें डॉक्युमेंट आहा दाखय तूं आमकां नाजाल्यार बंद दवरया म्हूण सांगिल्लें ते पसत तेणी त्या हेतू पसून बंद दवरलो आहा थिंगसून तुमचे कडेन कितें डॉक्युमेंट्स आसा की आमगे तुमचो सगळे प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट्स प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट्स आसा आमी पयलीं म्हळ्यार ते म्हटल्यार आमकां दाखय ते आमी म्हळ्यार आमी दाखयताय तुमी पयलीं दाखय आमले प्रोजेक्ट तुम बांदताय तुम पेपर दाखोयाय अरे बांदताय तुमी प्लान नासतो तुम केश बांदताय तुम प्लान दाखोयाय म्हूण आमी तेंको मागिल्ले ते आमगे पेपर सर्वे नंबरार काळ्या मेळटाय आनी आम केसो गरज तुमकां दाखोवपाक तुम गेल म्हूण पेपर दाखोयाय न्हू तुम बेल पेपर तुम बांदा आनी तुमी आतां कितले पर्यंत हे ओपोज करपाचें चिंतला म्हळ्यार आतां काम चालूच आसा सो तुमकां दिसना की काम जातलें म्हणून जातो खरें पूण आमी जाती तूं हें कोताय चोकोस कोताय आमकां
रस्तो दिवपा आमगे ही सगळीं सिनियर सिटीजन एकली आहा 92 years old एकली आहा एकल्याची माय आम 75 तो थिंगा 75 आनी सगळीं सिनियर सिटीजन त्या घरां ह्या घरां तर तुमकां आतां मुखार एक कितें सगळें- एमर्जन्सी जाली एमर्जन्सी रस्तो ना तुमकां हांगासर. ना रस्तो ना पयलोच ना सो तुमी हो इशू गव्हर्मेंटा कडेन व्हेल्लो? आमी व्हिडिओ म्हळ्यार कोण तो आमगेलो कलेक्टर म्हळ्यार गव्हर्मेंटा कडेन तूं पळ जालो ना तो सो ते कितें म्हणटा? ते म्हणटा दोगांय बसून हें करया म्हणटा डिस्कशन करया. तुमी कितें गव्हर्मेंटा कडेन बी व्हेल्लो हो इशू? वय ऑफकोर्स हे सगळे डिप्युटी कलेक्टर आनी सगल्यांक हो गायला ते रुलींग त्या पावर कोर्टान देखून गेले आमी गेले कोर्टान देखून गेले ते पावर ते आपल्यागे रुलींग पावर चलोयताय न्हू तांकां रोखडे धमकी दिताय आनी तांकां सांगताय अशें कर म्हूण हे हॉर्सान कोताय ते हे सगळें केलें तें हॉर्सान थिंगा लोकांक थिंग ट्रॅक गायल्या गेटी पयल्या वाटेन गायले तेमी पूण हॉर्सान पुलीस हाण हें कोन्न आमकां देखून पुलीस तुमी चोयलां आसतलें पुलीस लोक वयताय ते आमकां हिंगा सपोज ह्या रस्त्याचेर आतां रेल्वे ट्रॅक जालो जाल्यार तुमकां मागीर वाट खंयची? वाय कोण खंयच ना वाट ना देखून आमी जगताय हें कोताय न्हू तेमी आमगे एक्टिविस्टांनी तेमी हिंगा आयल्या पावले ते ट्रॅक घान तेम हॉर्सान काडून लायलां तेम सगळे मुखासन हिंग सारकें बोवाळ कोन्न हिंग जालोलो एक दीस बोवाळ ऑल गोवा हें जालोलें हिंगा तेदोन तेमी आपल्यागे हें हाण तेंकां सांगलोलें ही काड म्हळ्यार तेमी कुशीन घालून दवरल्या काम करपा जाय म्हूण ही होळी काड म्हूण सांगलो तेमी भरून काडय तेमी ती कुशीन घालून दवरल्या आमकां रस्तो ओपन कोन्न दिला तुमकां उजागरे आतां मात तुमी आमी मागीर रस्तो हें आहा सो मागीर तुमकां रस्तो ना? ना रस्तो ना आमकां सो तो गव्हर्मेंट आपलेच चित्ता म्हणटा तुमी? आपल्याचे वय तेंगल्यान चिंतिता गव्हर्मेंट आपल्यागे बसोन ते मिनिस्टर सगळे तेंगे कांय वचना येत बसना सगळे आमगे वयता आमकां राती न्हीद पडना हें कोन्ना ते आमी भोगताय एक ट्रेन वयता ती राती गुड्स वयताय कोळबोल वयता आनी फें कोता जाग जाम आमकां हें करपा नाका न्हीद पडना सो आतां तुमकां ते रोड दिता म्हणटा रोड दिता म्हणटा हय पूण जागो पळयलो जाल्यार ते- दिसना रोड जातलो असो. तेंच जात ते न्हू आतां इतू जाल म्हणटाय ते कितें म्हणटाय आमी आतां इतू हें जाली हिंग पावली चोय थिंगा आहा कळ्ळें तुका थिंग पावली आतां ते कितें म्हणटा थिंग सो बंद दवरपा जाता आनी गव्हर्मेंट आमकां पॉसिबल कोता आतां ते वयलो तो देखून हें कोत्ता आमकां म्हणल्यार तेंगे जालें न्हू आतां काबार हें जाता न्हू तुमी आनी तेंकां हाडपा जाता अशें म्हणटा वो रेल्वे ट्रॅक जालो जाल्यार तुमी स्टील तेजेर ओपोज करतली? ऑफकोर्स आमगे रस्तो दिलो जाल्यार इट्स ओके सो तुमकां जो पर्यंत तुमचो रस्तो मेळना तो पर्यंत तुमी हेचेर ओपोज करीत रावतली? जात जालेंची ओपोज आमी करीत रावतले आमगे रस्तो आमकां मेळना जाल्यार आमगे बरें आतां तुका हें म्हणटा एक मेलें जाल्यार मरण वचपा रस्तो हें आहा हें ट्रॅक गेलो जाय वचपाक पाथवे देखून पाथवे तुमी चोयला आसतली ती गेटी पाथवे एक मोटरसायकल जाल्यार दुसरी मोटरसायकल रावोंक जाय ती पासा जावपासून इदी उसरेलोली तितून कोण हें देखून वता आसतना आमगे म्हणा आमगे फ्युनरल मोदे काशां आसोता आनी सायडीन हें आसा येदी वाट नाका 1.5 मिटर 2 मिटर तरी नाका तेम पाथवे दवरल्या ती हेजी एक मोटरसायकल वचपाची ते आमकां सांगताले पाथ आमी नाका हें क्लीन कोतालें आमी बंद केलें आमकां क्लीन ब्लीन कोन्न नाका आमकां नाका तुमगे ह्यो पाथवे आमकां नाका म्हूण आमकां जाय आमकां एम्बुलंस येवपा हें दिया आमी सुसेगाद एम्बुलंस जाल्यार दोतोर हें वयल्या एम्बुलंसान व्हरोन जाता न्हू आनी एक रेल्वे ट्रॅक हाडच्या परस तुमकां रोड करून दिल्लो बरो म्हणून? हय तेंच सांगिल्लें तेंकां आमी तशेंच सांगिलां रोड तरी तुमी कोन्न दिनाय जाल्यार आमी तुमकां केशें मुखार वचपा दिना म्हूण तेका सांगिलां आमी मुखार वचपा आमी दिना म्हणून रोड कोन्न दिलो जाल्यार मागीर
ओके न्हू आमगेले मातशे प्रॉब्लेम सॉल्व जात न्हू मातशे तेका लागून आमकां कांयच ना न्हय न्ही हे सायडीन आमकां कांयच ना आणि आता 3 मीटर रोड जो त्यांनी प्रॉमिस केला प्रॉमिस केला आता ते आणि एक ट्रॅक घेतलो मागीर त्याच्या वेळेन 3 मीटर रोड हय तेच ते सो ते सेफ्टी हय ते सेफ्टीचे आहा ते न्हू म्हणल्यार सारको रेल्वे ट्रॅक आणि रोड सारको तेकोन जातलो पॅरल वसत न्हू तेच हय. मातशे प्रॉब्लेम प्रॉब्लेम जावपा ना जावपा शकता ते आहा प्रॉब्लेम सो तुमी तेचेर इशू हाडला ना ना आमी काय हाडला आमी येयल्ले तुमकां रस्तो खरें रस्तो आमकां जाय म्हूण सांगिल्लें तें आपल्यागे काय थंय तुमकां रस्तो करून दिवपाचो बरें दियाय रस्तो कोन्न आमकां रस्तो ही फुटपाथ नाका धाकले दीत म्हळ्यार फुटपाथ चलोन वचपाची पूण दुयेंत चलोन वयता अरे फुटपाथ दिली जाल्यार तुमकां आमक वयतो जाल्यार कितू वाट चोय गो तुमी आतां येयले आसतली कितू वाट आहा चलोन आनी दुयेंत if आमकां चलोंक जायना तुमकां फुटपाथ दिली जाल्यार मागीर इफ एमर्जन्सी कितें जालें जाल्यार गाडयो कशें तेंच तें गाडी तें चलतें कोडे आमकां जाय एक एम्बुलन्स येवपाची रस्तो जाय आमकां मागीर ते कितें म्हणपा लागले ते आतां कोताय न्हू हिंग मेजताय थिंग मेजताय बेश्टेच कोणान तेंगे काम चालू आहा आतां तेचे थिंग कोण हें ट्राक वयताय अशें कितें कोताय मुखो आम मुखार मोको चलोंक जायना हांव मुखार वचना चोवपाक कितें कोताय पूण सद्या तेका थिंग कोणा एकल्या सांगिलां गेटीको कितें गे थिंग भितू सरपा न्हू थिंग कितें तूं चोय आमकां कळय ना जाल्यार आमी घरान आमगे हें हाडायलें आनी थिंग कितें केलें जाल्यार खंयचें जातलें भितू सर तो मेन न्हू सो तुमी तुमचे 100 दीस पुराय जाल्ले तेन्ना दिल्ली वचून प्रोटेस्ट केल्लो सो आतां तुमी ऑलमोस्ट 150 दिसांक तेकल्या सो तुमचे कितें आसा खंय वयतली ह्या फावट खंय वयतली तो आमी अजून प्लॅन करूंक ना म्हणजे प्रोग्राम करतली कितें तरी 150व्या दिसा करतली पूण अजून हें करूंक ना आमी कितें प्लॅन आसा तो आमी अशीच बसतली जो पर्यंत आमचो निर्णय जायना तो पर्यंत आमी हांगा बसतली कितले दीस मेरेन बसतली जो पर्यंत निर्णय आमकां मेळना तो पर्यंत आमी बसतली तुमकां आतां 1 वर्स बसचें पडलें जाल्यार तुमी बसपाक तयार आसा हय आनी कितें करते आतां एक 5 म्हयने जाले 5 म्हयने म्हणजे आतां एक फुडलो अर्दे वर्स जालेत आमकां आतां हांगासर पावस पयलो वत पयले सगळे पयले आमी बसचो पडटा तो पर्यंत आमी बसतली पूण बसोन सुद्दां तुमचे आयकोन घेयना आनी काम चालूच दवरला हेचेर तुमचें कितें आसा कितें मत आसा काम चालू आसा ती तेंची हे एक हट्टीपणा आनी आमची हट्टीपणा आमी आमचे ते सोडचे ना ते तेंचे ते सोडचे ना पूण आमचे कोर्टाक चालू आसा कोर्टानसून आमी आशा करता की आमकां कोर्टानसून न्याय मेळटलो म्हणून आमी आतां कोर्टाची धांव घेतल्या आतां ते कोर्टानसून आमकां कितें रिस्पॉन्स येता तेजेर आतां डिपेंड आसा पूण कन्क्लुजन कितें लास्ट तुमी तुमची हट्टीपणा सोडपाना तेय सोडपाना हय कन्क्लुजन कितें लास्ट आतां कन्क्लुजन ते सरकारान हेजेर कितें तरी उपाय काडचो पडटलो न्हू आमी आमचे ते सोडचे ना आनी जर तुमकां ह्या प्रोजेक्टाच्या थ्रू कितेंय जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज काम मेळटा जाल्यार तुमी हो प्रोटेस्ट बंद करपाक तयार आसा काय तरी बी तुमकां हें नाका तो प्रोजेक्ट जॉब ऑपॉर्च्युनिटी नाका आमकां तेंचे पयशे नाका आमकां तेंचे कितेंच नाका आमकां जाय तो आमचो गांव आनी ह्या गांवान आमकां भायले लोक नाका आमच्या गांवान आमीच अशी आमचो गांव बरो माणकुलोसो गोंय आसा हे आमचे पर्यावरण आसा राखपा खातीर आमी बसले आमच्यो न्हंयो राखपा खातीर बसले आमचे तळयो राखपा खातीर बसले हे आमी डिस्ट्रॉय करपाक दिवची ना आमचो गांव आमकां जाय पूण खंय ना खंय सरकारूय तुमच्यो ज्यो मागण्यो आसा त्यो सोडून दिल्या अशें तुमकां लक्ष दिना अशें दिसना तुमकां लक्ष दिना सोडून दिल्या पूण तेच तर आमी सगळ्या हे मिडिया थ्रू लोकांच्या पर्यंत पावयता की अशें जावंक जायना प्रत्येक मनशान जागृत जावंक जाय त्या खातीर आमी आतां इतले त्रास घेता हांगा बसून आमची भुरगीं आसा घरा कडेन आमची कामां आसा घरा कडेन तरी आमी हे लोकां पर्यंत पावोंक जाय म्हणून आमी हांगा ते 5 म्हयने जाले हांगा बसले ते लोक जागो जावंक जाय म्हणून आतां आमी विधानसभा आसा त्या विधानसभेक जे ऑपोजिशन आसा आनी आमचे अशे सरकारान जे कोण आसा पळय लिडर्स तेंचे कडेन आमी एक हे दिला निवेदन दिला सो ते निवेदन आमचे असेंब्लीन मांडचे म्हणून आतां थंयच्यान कितें जाता जाल्यार पळोवया सो तुमकां कितें म्हणपाचें आसा इतले तेंप तुमी हांगा बसल्या आमी आतां ऑलमोस्ट आमकां 5 म्हयने कंप्लीट जावपाक पावला सो आयज आमचो 142 डेज जाले प्रोटेस्ट चालू आसा
आणि हो चालू उरतलो जोपर्यंत सरकार निर्णय घेयना तोपर्यंत आमचो हो प्रोटेस्ट चालू उरतलो. आणि काल एक बरी गोष्ट झाली की आमच्या सपोर्टाक फादर युझिको पेरेरा विथ द स्टुडंट झेन्झी स्टुडंट तेंच्या वांगडा येवन आमकां हांगा सपोर्ट केले. खूब बरें दिसलें. जेन्ना असो भायरसून कोण येवन आमकां सपोर्ट करता पळय तेन्ना एक वेगळीच स्पिरीट गावता, एक खंय तरी आमकां एक शक्ती कशी गावता. सो आमी फुडें पेरेन ही लडटली म्हणून अशी खूब आशा कशी दिसता आमकां. सो अजून पेरेन सरकाराचो कांयच आमच्या बद्दल विचार तेजो कांयच ना. तेणे अजून बद्दल कांयच सांगूंक ना आमच्या प्रोटेस्टाचे. कांयच म्हणजे कांयच एक कमेंट सुद्दां ना तेजी. सो बरें दिसता की तुमकां भायल्यान येवन सपोर्ट मेळटा पूण तुमच्या एमएलएचो तुमकां सपोर्ट मेळना तेन्ना हय. तुमकां कशें दिसता? ते आमकां आमी ऑलरेडी सांगलां न्ही. आमचो एमएलए तो आमकां हे आमचे जे आमचे लोक गेल्ले तेजे कडेन तेणी कांय रिप्लाय दिवंक ना. वयल्यान तेणी सांगलें आपले कडेन ते लोक येवंक ना. आनी हांवेन तेजी पयरची इंटरव्यू पळयल्ली तेन्ना तेणी सांगलें की तेणी सीएमाच्या हातीन सोडलां हें सगळें. सो हांव म्हणटा तुवें जर सीएमाच्या हातीन सोडलेलें जाल्यार तूं आमच्या वोटाक कित्याक येयल्लो तर? आमच्या वोटार तूं निवडून येयलो म्हणटा ऑफकोर्स तुवें खंय तरी तुजो निर्णय सांगूंक लागलो सीएमाक की हें आतां जें कितें जाता आपल्या गांवांत तें खंय तरी तुवें खंय तरी आडोवपाचें आसलें, बरें करून दाखोवपाचें आसलें. पण तुज्या हितूनसून तो रिप्लाय ना, कांय आन्सर ना. सो कांयच ना. तें आमचें बॅड लक की आमी तुका तुमकां वोटींग करूं दिसता अजून मेरेन एमएलए अकाउंटेबिलिटी घेयना. ना. हय. सो घेवपाक जाय आशिल्ली घेवपाक responsibility. जाय आसलें ऑफकोर्स तेणी घेवपाक जाय. जेन्ना एक घरांतलो व्हडलो मेंबर आसता तो आपल्या घर चलोवपा खातीर स्वता निर्णय बरे विचार करून तो घर चलयता. जाल्यार तूं हे इतल्या गांवांतल्या हांकां तूं कित्याक आपले हे करून मिन्स आपले जे बरे आन्सर्स म्हणजे बरे लोकांचे जावपा खातीर तूं फुडें कित्याक सरना काय म्हणटा? तुका फक्त वोटूच घेवंक कळटा, कांय करपाक कळना जाल्यार तुवें बसूंक जायनासलो खुर्चेर अशें म्हाजें मत. आनी आतां तुमी प्रोटेस्ट करता म्हणून थंयसर कितें काम चालू आसा तें स्टॉप केल्लें आसा काय तें कंटिन्यू आसा ना चालू? तेच तर म्हणटा न्हू आमी ते स्टॉप करा. कोर्ट कित्याक खातीर आसा? आज जेन्ना एक कोर्टान विशय वयता जाल्यार तो खंयचो तरी प्रोजेक्ट स्टॉप जावंक जाय आसता. पण हे हितून कांयच ना. हितून सगळी हेराफेरी आहा. सगळे सरकार नियम हे करता आनी तोच आपूण सगळे फूल स्टॉप घालून तोच करता. म्हणजे हे कितें कोर्टांनी कित्याक दवरला तर? हे कोर्टाच्यानी हे करूंकूच जायना आसलें न्ही तेंच्यांनी. आं ते लोकां कडेन सोडपाचें आसलें तेणी. सो हांगा मेगा हावजींग प्रोजेक्ट येवपाचो आसा सालिगांव. सो तुमी ह्या प्रोजेक्टाक ओपोज करता. एनी रिजन तुमी कित्याक ओपोज करता? फर्स्टली म्हटल्यार मेन रोड हम्म. रोड पळयात तुमी हांगासर एक 2 बासी पासर जावंक जायना. ओके व्हेरी नॅरो रोड. आय डोंट नो हाव दे गॉट द परमिशन. दिस इज दे आर मेजरिंग द गटर्स एंड दे आर सेइंग 6 meters. इट इज जस्ट 4.5 meters. Okay. Secondly, I am staying in this ward very close by to this project. The project is touching my boundary, you can say, and they have not left any setback. There is no setback at all from all the 3 sides, leaving this front side. Thirdly, if we want to do something, the TCP is saying setback, setback, setback. We have to leave the setback, but there is no rule for these people, these outsiders who are coming and buying here and erecting these heavy buildings over here. Tenka setback कित्याक लागोन आमकांच कित्याक लागता? So rule is not applicable to all of us, you know, equally. आमकां different discrimination जाता. तांकां रुली लागोन आमकां रुली लागतात. Thirdly, येदो व्हडलो प्रोजेक्ट ह्या विलेजांनी हांव नको आमच्या पंचायतीन कोहो अलाव केला म्हणून. तर आतां ते एकामेकाचेर घालतात व्हिडिओज पुटिंग ऑन पंचायत. जेन्ना हो प्रोजेक्ट येवपाचो आसलो तेन्ना तुमकां इन्फॉर्म केल्लें की असो प्रोजेक्ट येवपा आसा म्हणून? ना हो इन्फॉर्म करूंक नासलें आमकां. फॉर्मली इन्फॉर्मेशन पंचायतींतल्यान कांयच येवंक नासलें. तांच्यांनी ग्रामसभाक घालूंक ना. ते म्हजी कलिगां उलोवन सांगतलीं तुमकां. पण खरें म्हटल्यार हो प्रोजेक्ट आमकां ह्या वाड्यान नाका. काल ग्रामसभा जाल्यार थिंगासरूय आमी रेजोल्युशन घेतलां असले प्रोजेक्ट आमकां नाका म्हणून. हो प्रोजेक्ट जाल्यार नाकात आमकां हिंगासर. सो कितें एनवायरमेंटल सुद्दां कितें डिस्ट्रक्शन? जाल्यार आमकां गार्बेज इश्यू आसतलो हिंगासर. एज इट इज उदकाचें प्रॉब्लेम आमकां आहा. हिंगा उदक आमकां 24 hours उदक ना आमकां. मदेकातूच येता, मदेकातूच काट जाता उदक आमचें. सो उदकाचो प्रॉब्लेम, गार्बेजाचो प्रॉब्लेम आहा, लायट इज नॉट प्रॉपर. सो दीस टायप ऑफ प्रोजेक्ट्स आर नॉट फॉर विलेजीस. They should be pushed out from the village. That's what I can say. Thank you.
We are facing garbage problem here. We are facing shortage of water here and the electricity. Very often we have cut downs on electricity. टीसीपी क्लिअरन्स दिले पण टीसीपी अजून हांगा येऊ ना. अजून येवंक ना. आता परत आमी तांकां विचारलें तुमीचें एक्सप्लेनेशन दियात आमकां. तेणीन आमकां सांगलें आमी पंचायतीक दिला ऑथॉरिटी म्हणून. BDO अगेन आफ्टर हियरींग ऑर्डर पास करून पोत्तून आमकां ऑर्डर काडले हांगासर एका मेमोरंडम धाडला पंचायतीक टू एक्ट ऑन दॅट. सो नाव पंचायत तुमच्या वाटेन आसा. पंचायत आता आमचे वाटेन आसा. काल आमी रेझोल्युशन घेतला. मेजॉरिटी ऑफ द पंच मेंबर्स दे आर नॉट अवेअर ऑफ दीस प्रोजेक्ट अँड ते डोंट वॉन्ट. ते आर सपोर्टींग. तेणी सपोर्ट म्हणून करूंक ना. तांकां नाका असले प्रोजेक्ट. ओन्ली द वॉर्ड मेंबर शी वॉज व्हेरी दीस लायक शी इज एडमंट अँड शी इज नॉट. वॉर्ड मेंबर इज द मेन पर्सन हू सपोर्टींग दीस प्रोजेक्ट. सो हांव ताका ब्लेम करता. जेन्ना तुका ह्या लोकांनी वोट करून हाडलें यू शूड हॅव ब्रॉट टू द पब्लीक डोमेन दीस प्रोजेक्ट येता तुज्या वॉर्डान. ह्या लोकांक आमकां अवेरनस करूंक जाय आसलें हो प्रोजेक्ट येता म्हणून. गुपचूप कित्याक केलो तुवें? सो यू हॅव समथींग नो इनसायड यू ऑल डर्टी थिंग्स यू आर डुईंग इट. सो दॅट्स वाय यू आर सपोर्टींग दीस प्रोजेक्ट. ताका आतां काल आमी ताका सांगलें तूं लोकां बरी हा का ना पळय तें शी सेंग हे पाद्रीनी विकला. हू एवर हॅज सोल्ड द But प्रॉपर्टी. ही लँड एक्चुअली कोणाक बिलोंग करता? See, it was, I don't know the actual fact, but I heard that it was donated to some priest and they have sold this. But it is, I'm saying whoever has sold it is not coming. When the project is come, who has contacted the builders? कोणाच्या गया हा थिंगासर रात हा बिल्डरांक हाडपाक हांगा डेल्लीकारांक. So something is fishy in this, right? So the punch members also, they are not in support, but they don't want people to harm. लोकांक हांगा हें जाल्लें नाका तांकां म्हणून they in support of us. So let's see what happens now, because now secretary also तेणेन आतां लेटर केला एका TCPक लेटर केला इन्स्पेक्शन हें कर म्हणून परत घे म्हणून. बट आय हॅव अ डावट दीस ट्वायस थ्रायस द इन्स्पेक्शन वॉज बीन कम. TCP येवंक ना आनी ते कांय एक्शन घेवपाचें ना. सो द प्रोजेक्ट इज गोईंग ऑन, वर्क इज गोईंग फूल स्विंग. सो तुम्ही आता इतले ओपोज करता ते तुमचे कोण ऐकून घेना कोण म्हणजे? आयकून घेयना आमचे. कोण आयकून घेयना. Even the Gram Sabha, yesterday we took a resolution. We took a resolution that we don't want this project. It should be scrapped. Yeah. बट इफ तुमचे कोण ऐकून घेना जाल्यार तुम्ही फुडें कितें तुमचे? आमी कोर्टाक वयतली. आमी we are already in that process. Like just 2 documents are awaited. So we are going to the court. Yeah, because आणि तुम्ही म्हटलं तुमका उदकाचो प्रॉब्लेम आसा, इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लेम आसा आणि तुमकां अशें दिसना ई बिल्डिंग सपोज जाली जाल्यार Of तुमकां course. आनी प्रॉब्लेम? very much. आणि हे गोंयकारांक, people of Goa cannot afford these flats, to buy these flats. There will be outsiders coming, which we don't want these outsiders to come and capture our village here. आमी काल रेझोल्युशन गेला, henceforth no mega projects will come in Saligaon. So we don't want these projects here. आमकां नाका हो project. It will be a total disturbance. Outsiders will be coming and ruling in our village. सो तुमकां दिसता आता गोंयकारांचे चिंतना बट भायल्यांचे सारखे. आतां सगळ्याक वयता थंय तुमी पळयला आसतले लोक सगळो रस्त्यार बोवो घालता. गव्हर्मेंट कांट डेफ इयर्स. दे आर नॉट बॉदर्ड ऑफ द पब्लीक. दे ओन्ली वॉन्ट कोन्सार एज अ वोट बँक. जेन्ना इलेक्शन आसता तेन्ना ते अप्रोच टू द पीपल वोट घालपाक. तेन्ना ते आमी हे करतले ते करतले. वी आर विथ द पीपल. टू टेल यू, दे आर नॉट विथ द गोवन्स. दे आर विथ द मनी पीपल, डेली कार आउटसायडर्स. तुम्ही म्हणता की ऑलरेडी तुमचो गार्बेज प्लांट आसा, पूण सपोज ही बिल्डिंग जाता जाल्यार आनीक गार्बेज जावपाची शक्यता आसा अशें तुमकां दिसता? Just I could say 2 months back, during the afternoon time especially, there was a very bad foul smell, coming from the garbage treatment plant. While with the breeze, we used to suffer a lot, especially the locals from Saligaon, Oddia, Kandoi, Pile and all these surrounding areas used to have a very bad foul smell of the plant, which is definitely not good for us. We cannot take this smell, this foul smell, and we could fall sick. No need to say anything about it when you take inhale foul smell. So now with this project coming up, 24 flats, okay, 24 flats. In one flat, say there would be minimum 3 residing. So if you calculate, if you multiply, you will know the amount of garbage will be coming up from here itself. So we are already overloaded upstairs, and with this garbage coming up, obviously it will be going to the plant itself. So they'll get that extra burden, definitely they'll get that extra burden. So that's the reason we are opposing this project coming up, so that, we do not suffer. We are already suffering, We don't want to suffer more, we don't want to suffer further. So that's तुमकां दिसता की
सरकारान ह्या प्रोजेक्टाचेर लक्ष दिवच्या पेक्षा थंयसर क्लीन करपाक चड लक्ष दिवचें. Well, they have to look into it. No, the government has to look into the metro which is existing. There's already a problem over there. You know, the solution is not yet finalized. You know, there's no existing solution for that at the moment. So the government, before going further, they should get a solution at the plant. Then we could see what could happen next. तुमचो MLA हेचेर कितें म्हणटा? MLAचे कांय उलयना जाल्यार अदीक बरें, बिकॉज वाय वी ऑल वोटेड फॉर अ MLA and he was in Congress. He won on the Congress ticket, went to BJP for development. आमचे डेव्हलपमेंट करूंक वचोंक ना, आमचे करूंक गेला दिल्लीकारांचे, आमचे करूंक ना. We went with a letter to the MLA and we told him this is the problem. What he told, he gave us assurance that he's going to act immediately if there is any setback issues or something is there, he will act immediately. But he did not act. बट हांगा येवन ना येवंकूय ना. So we don't expect anything from our MLA because we came to know the development is not for the Goans. We all voted for him and brought him to the power. He didn't even ask us what has happened. स्टॉप नोटीस काढली, ती चॅलेंज केली आमची थिंगासोर, ते हें केलें. सो वी डोंट एक्सपेक्ट एनीथींग फ्रॉम द MLA. आतां फाटीं हांगासर एक जस्ट फ्यू डेज बॅक लास्ट वीक हांगा एक प्रोजेक्ट बॉर्न केला, जाल्यार 2 दीस जाले. इन मुड्डावाडी इन वन वॉर्ड इज देर वॉज अ प्रोजेक्ट which not project, it's a some resident, I don't exactly know, but there he supported. तेका लायसन ना हें ना, हेका म्हणटा परमिशन सगळें दिलां TCP ऑफिसान, एसीन बसना, एक्चुअल ग्राउंड फॅक्ट पळोवंक ना. सो तो स्टॉप तेका करपाक जालो, हो करपाक जायना तेका. सो आय डोंट नो. सो तुमी MLA कडेन गेल्ली? गेल्ली आमी, वी गेव अ रिटर्न कंप्लेन. आमी तेका कितें रिस्पॉन्स आयला? आय विल टेक एक्शन म्हणून सांगलेलें. आयज तो 4, आतां दीस इज द 6th month आय थिंक वी आर फायटींग फॉर दीस. सो मंथ कांय ना. When we came in April, we came to know. In May, we gave a letter, 22nd, I can't remember the date, 20th or 23rd, something. We gave a written complaint to the MLA. And he said, I will act on it. He did not act on that. So we don't expect anything from my MLA. There are no offers from the MLA at all. He's supporting maybe the ward member, looks like. Because on his blessing, because she said it to somebody, काय जावपाचें ना म्हणून ह्या प्रोजेक्टाचे. She said, आमी वयतले फुडें. So there is maybe blessing of the MLA, maybe. And when he said act, no, like Mr. Kedar Naik, the MLA said he's going to act. Okay, and it's already been taken like 6 months, as Libby said. And in that time frame, if you hear, the work is going on express mode. Yes. The ground floor is finished. Now they're going on top, and they'll go on top, and then they'll go on top. And how many? It was 4 floors, right? 4 floors. So by the time the project will be completed, okay? By the time that project will be completed, and I don't know when the action will be taken. सो अशें जालें की तुमच्या आयकोनूच घेयना, फक्त प्रोजेक्टाचेर Yes. काम चालू आहे, no? TCP आमकां सांगलें नो ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिवचें ना. वी क्वेश्चन द TCP. That means you want the project to be completed. You are waiting for the occupancy certificate. So that means you want the project to be completed. That's why they are not coming to check the ground reality here. Now three inspections TCP did not come. People are just shouting. Why these people are sitting, I don't know, in the offices. सो जेन्ना Yes. Yeah, they are blaming the panchayat. Panchayat तेंका blame करता. Just passing musical chair. सो तुम्ही म्हणटा की जेन्ना वोट जाय तेन्ना तुमच्या दारान येता, पूण तुमकां जेन्ना हेल्प जाय आसता तेन्ना तुमचे कडेन पावना. ना. पावना. Also to add to it, through this platform, I'm requesting Mr. Kedar Naik to please look into it, okay, at the earliest, okay? If not today, then tomorrow, okay? Please look into it, do something about it. If the work has to be stopped, please stop it, okay? Because we do not want to suffer. The villagers, the people of the village do not want to suffer. So please do the needful as soon as possible, okay? Take this as a priority, take this as a priority, put it on the top of your list. Things to do you have. Put it on the top of the list to do something about this project. Okay? Thank you very much. How the TCP, they have not come and checked the ground reality. They have checked the road also before passing. It is not passed. And the Panchayat also is a local body. They should have objected on this project. Panchayat is a local. They know in and out of the village, right? So they should have objected for this project. They didn't object. I would blame the ward member. She's totally responsible for this project.
She should have taken people into confidence. She should have told the people of Omka project yeta hinga. So are you with us? It was done in all suspension. This like without anybody knowing. The ward members also, they themselves told us that they were not aware of this project. And to add to that, when they have the Panch body meeting of the Panchayat, all the elected Panch members, this project was not in the agenda. Okay, it was come in any other matters. It should have come in the agenda, this project. So there also you can make out something is wrong, no? Everything is there. All the other things, whatever complaint, permissions, everything is printed on the, we have a copy through RTI. Everything is there except this project is not there. इफ तुमकां ह्या प्रोजेक्टान कितें तरी जॉब ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा जाल्यार स्टील तुमी तेका ओपोज करतली काय? To tell you, I don't think there will be any job opportunities because it's a commercial, not a residential. It will be, the flats will be sold where Goans cannot afford to buy these flats in Goa. आणि तुका ऑपोजीट फाटल्यान आमचे पळय येद्दा व्हडलें हें हॉटेल आसा हिंगासर. तेणीन सांगलेलें आमचे वी गोवन्स लोकल्स हांगासरल्यांक एम्प्लॉय करतले. खंय केला एम्प्लॉय? दे डिडंट एम्प्लॉय. दे हॅव ऑल आउटसायडर्स वर्किंग हियर. So I don't think they are not bothered about the Goans or the village. Till the project is there, they say, okay, गोंयकारांक तुमकां job मेळटले, तुमी village आहात, तुमकां job मेळटले. Those who are close by neighborhood, nobody is absurd. प्रोजेक्ट जायना तोपर्यंत तुमकां खोटे आश्वासन? Yes, everywhere government also is giving, no? भिवपाची गरज ना म्हणटा सरकार, पूण आतां वयता थंय भिवपाची गरज आसा. CM सांगता भिवपाची गरज ना, सगळ्याकूच भिवपाची गरज आसा. And to tell you, these people are also leaving the sewage water when there is heavy rains. They release the sewage water. In this, same thing will happen here.